ऐकून घे. मन की बात गोवा वाले साथ साथ. मन की बात गोवा वाले साथ साथ. मन की बात गोवा वाले साथ साथ. मन की बात गोवा वाले साथ अरे साथ. ओ गोयकारा ऐकून घे. अरे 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 ओ गोयकारा ऐकून घे. ऑस्ट्रेलियाचो हा प्रिभाग गोंया येतलो आमकां सगळ्यांक दुयेंत करून उडयतलो. ऑस्ट्रेलियाचो हा प्रिभाग गोंया येतलो अरे आमकां सगळ्यांक दुयेंत करून उडयतलो. आता तुम्ही सगळी म्हणटली ऑस्ट्रेलियाचो हा प्रिभाग कोण काय मू चायनाचा एक येयलो कोरोना आणि आत येतलो ऑस्ट्रेलियासान कोण कोळसो. कोणसो आमच्या गोंयांत येवपाचो आसा कोणसो आणि आयज आमी यूथ हांगा एकठांय जाल्या कित्याक सरकार आमकांच फटयता कितें कितें सांगता कांयच्या काय सांगता आणि फकत स्टडी करून आमकां फटयता. And this is the fact and that's why the youth all around Goa along with the Taligaon people over here are out on the roads. आज आमकां रस्त्यार येवंक पडटा कित्याक पडटा कित्याक सरकारान आमकां रस्त्यार हाडल्यात. सरकारान आमकां रस्त्यार हाडल्यात आनी आयज आमकां हिंगा रस्त्यार येवन बोवाळ करचो पडटा. एंड वाय दिस इज हे कित्याक सगळे कित्याक सरकारूच म्हणटा आत्मनिर्भर जावाय आत्मनिर्भर जावाय आत्मनिर्भर जावाय आनी अशेंय फटयता. गेल्ले फाटी म्हणलेले यूथ आर द फ्युचर यूथ आर द फ्युचर यूथ आर द फ्युचर पूण आमगे फ्युचर अजून येवंकू ना. आमगे फ्युचराचो केलो फुटुरे काबार आमगे फ्युचर आमकां फ्युचर केदो हो तो सांगो नाय फकत यूथ आर द फ्युचर म्हणटाय. तर आयज हे यूथ येयले ते सगळे नॉट बिकॉज यूथ आर द फ्युचर यूथ आर द नाव आणि यूथ आर द नाव म्हूण हे भुरगे सगळे आयज भायर सरलेले आसात. ल्हान ल्हान भुरगीं भायर सरलेली आसात. तालिगांवचो लोक भायर सरलेलो आसा आनी रस्त्यार येयलेलो आसा आणि ते म्हणटात आत्मनिर्भर जाय आसा. आत्मनिर्भर जाताय जाल्यार आमच्या कोश्टांनी जावपाक जाय. ऑस्ट्रेलियासान कोणसो हाडून न्हू. आत्मनिर्भर जर तर तुम जाताय जाल्यार भायल्या देशाचेर कित्याक डिपेंड जाताय. आमची इंडियान कांय ना. दे आर सेइंग इंडिया हॅज एवरीथिंग जाल्यार कोणसो भायल्यान हाडपाचो गरज कित्याक. एंड वी आर हियर टुडे द यूथ आर हियर टुडे वी आर अलॉंग विथ द CYFC फार्मर्स क्लब. आमी हांगा आयल्यात कित्याक आमची शेतां भाटां आमकां जाय. इफ यू आर सेइंग आत्मनिर्भर जे कोण शेतांत वयतात ते आत्मनिर्भर. हांगा आमचो रामा काणकोणकर आसा तो झगडटा मरिनाक लागून कित्याक बिकॉज फिशरमॅन आर आत्मनिर्भर. आमचे यूथ रस्त्यार येयलेले आसात तांकां कोणे फाटल्यानच्यान दुगडूंक ना. दीज यूथ आर आत्मनिर्भर. हे जे तालिगांवचे लोक सायलेंट प्रोटेस्ट करतात ते कोणा कडेन झगडोंक वचोंक ना. ना म्हूण पुलीस फोर्स तांचे कडेन ना. ना म्हूण कोणाचो आर्मी ना. ना म्हूण नेव्ही ना. कांय ना. दीज पीपल आर आत्मनिर्भर and this is I am saying the youth of Goa. आनी हांव कित्याक म्हणटा कित्याक आमची शेतां आमकां राखूंक जाय. जरी तर गोंयान कोणसो आयलो जाल्यार आमचे शेतांनी जे पीक जाता ते जावचे ना. देर वोंट बी एनी पॉलिनेशन. सायंटिफीक रिजन्स प्रूव दीस. आनी जर तर हें जायना जाल्यार आमी आत्मनिर्भर कशे जायतले. शीत कशे तांदूळ कशे हाडटले. गंवाचो पुलाव खातले ना न्हू. लोक म्हणटा आसतले ना म्हणटा आसतले मागीर आयको येना. बट दॅट इज वाय वी आर आउट हियर टू सेव आवर फिल्ड्स. आमची शेतां भाटां आमी राखूंक येयल्यार बिकॉज वी आर आत्मनिर्भर. आनी जर तर आमची शेतां भाटां आसात जाल्यार आमकां स्टडी करपाची गरज ना. आमकां भिवपाचीय गरज ना. आमी शेतां भाटांनीच आमी आमचें नांव जोडटले. आदले गोंयकारांनी नांव जोडून गेले. आतां आमचो टर्न येयला
आणि जर तर हो सरकार आमचे गोंय आनी आमची शेतां भाटां राखीना जाल्यार आमची आनी फुडार उरचो ना, आमी आत्मनिर्भर उरचे ना. देन दॅट इज वाय आय से ABCD आमची शेतां आमकां दी. अरे ABCD आमची शेतां आमकां दी. ABCD आमची शेतां आमकां दी. ABCD आमची शेतां आमकां दी. ABCD. Join us. Join गोंय the. राखया रे. अरे आमचे गोंय राखया रे. गोंयकार जागृत जावया रे. अरे आमचे गोंय राखया रे. गोंयकार जागृत जावया रे. आमचे गोंय राखया रे. गोंयकार जागृत जावया रे. आमचो फुडार राखया रे. गोंयकार जागृत जावया रे. आमचो फुडार राखया रे. गोंयकार जागृत जावया रे. अरे आमचो फुडार राखया रे. गोंयकार जागृत जावया रे. आमचो फुडार राखया रे. गोंयकार जागृत जावया रे. शेतां भाटां राखया रे. गोंयकार जागृत जावया रे. शेतां भाटां राखया रे. गोंयकार जागृत जावया रे. अरे आमची शेतां राखया रे. गोंयकार जागृत जावया रे. अरे आमची शेतां राखया रे. गोंयकार जागृत जावया रे. तालिगांव राखया रे. गोंयकार जागृत जावया रे. आमचे गोंय राखया रे. गोंयकार जागृत जावया रे. आमचो नदयो राखया रे. आमचो फुडार राखया रे. गोंयकार जागृत जावया रे. आमचो फुडार राखया रे. गोंयकार जागृत जावया रे. आमचो फुडार राखया रे. गोंयकार जागृत जावया रे. आमचे गोंय राखया रे. गोंयकार जागृत जावया रे. उरलेले सांभाळया रे. गोंयकार जागृत जावया रे. मन की बात, मन की बात. गोवा वाले साथ साथ. मन की बात, मन की बात. गोवा वाले साथ साथ. मन की बात, मन की बात. गोवा वाले साथ साथ. मन की बात, मन की बात. गोवा वाले साथ साथ. ABCD आमची शेतां आमकां दी. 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 गोंयकार जागृत जावया रे. गोंयकार जागृत जाले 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 रे. Youth are the now. Youth are now. Youth are now. Youth are now. Now we have all the small children and the youth to say a few words. Then I have Joshua Yadram Nathan, a young farmer, Amsatandika also a main farmer, young farmer, Nathan D'Souza. We have Joshua. Joshua, please come here. आता आमची भुरगीं आता 14 नोव्हेंबर चिल्ड्रन्स डे आयज 12, 13, 14 आता चिल्ड्रन ऑफ तालिगांव and children of Goa youth will say a few words. I have come here because I have been motivated by Father Alcano, the parish priest
I have come here to ask the people in power not to abuse and take away the fields and lands that provide us food and fresh air to breathe. So please, I plead with those filling these fields to give back to whom it belongs. You will be blessed. Everyone give a round of applause to Joshua. Joshua is 9 years old and he is motivator. आता तो धाकटो भुरगो motivate जाला आमची शेतां राखपाक. So thank you Joshua. Now we have Jake who will say a few words. I've been attending this protest every Thursday with my grandfather and mother. Few of the locals and my mama got arrested on 30th May when questioned the Sarpanch about the fields. We have to save our fields of Talegaon and all over Goa. We cannot destroy the land that feeds us. We have to support our farmers and so they can have their fields again. We the children promise to protect our fields and we want our MLA to listen to our request. Thank you Jake. Everyone give a round of applause to Jake. And now we have Varun who will say a few words. I've come here in order to save our fields of Talegaon and support all the farmers who have grown the food and therefore I eat all the food. So I want to tell everyone who are filling up these fields to stop all this development and save our fields. Thank you. Everyone give a round of applause to 9-year-old Varun. Nathan D'Souza, where is Nathan? Nathan, please come here. Everyone, Nathan is a young farmer, Talegaon. So please everyone give him a round of applause. He is the young farmer, Jaykaran. He went to MLA, gave the letter saying that to protect his field. One of his field is being filled right now and it's going on, the work is going on, court case is also on. So he has a few words to say to the locals as well as the elected representatives. लोकल्स आमकां प्रोटेस्ट करपाक सारकें हेल्प करना जाल्यार आमच्यांनी काय करूंक जायना. लोक फुडें सरले सगळें करूंक जाता. सो सगळे कडेन मागता आमच्या प्रोटेस्टाक एवरी थर्सडे 5 to 6 PM येवचें. Okay, everyone. नेतनाची रिक्वेस्ट हा की तुम्ही सदांच एवरी थर्सडे येवपाक जाय प्रोटेस्टाक. It's every 5 to 6 in the evening. Alright, I have another 2 young boys. Michelle, come, please come. Today the youth and the children are going to speak, not the adults. कित्याक आमचे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह सांगता की आमीच पिशे म्हणून आमीच उलयता. आता आमची भुरगीं आमची यूथ उलयतली कित्याक हो फुडार तांचो राखपाक जाय. तेका लागून ती फुडें सरल्यार उलोवपाक आता. Hi, my name is Rajal. So, agriculture is a key to a civilized life. This year, we are pledging our support to the farmers of Talegaon, and we would like to call on the youth of Talegaon to help us save our fields. Thank you. Everyone, please give a round of applause. Hello, I'm Eden. I want to say that agriculture is the new wealth, and youth of Talegaon, can you all please come in front and save up? Yes. All right, everyone. आयज सगळीं हिंगा हाजीर जाल्यार तांकां वालोर तांणी दाखयलें की गोंयचे खातीर आमच्या शेतां खातीर आमी मुखार येतलीं आनी जायते आमी प्रश्न केले सरकाराक पूण सरकार आमगे आयकना. सो इट इज टायम that we come out on the streets to save our land, to save our fields, to save Goa. So this is a clear message to the government of Goa. Youth have come out, more youth are going to come out. Listen to us. We are giving out a strong message over here. The children have asked you, भुरग्यांनी इंचाला आयकात म्हूण तांचो ताळो आनी जायते भायर सरतले youth, हिंदू जावं मुस्लीम जावं क्रिस्तांव जावं, टायम येयलो सगळ्यांनी बराबर येवपा जाय.
Zomog. Let's rise as one Goa. Thank you. आज आमचो पाटीकार फादर बॉलमॅक्स चिकालिम सर येला and everyone, all the Taligaon people, please give a round of applause to the Chikalim Farmers Youth Club. कित्याक टाइम घेवन आमकां सपोर्ट करपाक येला. So Father Ballmax is also a PhD in botany. So Father, please few words of advice to all our people of Taligaon and जे कोण येला हांगा, please. देव बरी सांज दिव सगल्यांक. तुमकां सगल्यांक पळोवन आमच्या काळजाक एक घस्स जाता. भोव करून ही भुरग्यांक रस्त्यार पळोवन आनी घस्स जाता. कित्याक भुरग्यांचें काम रस्त्यार येवपाचें न्हू, भुरग्यांचें काम प्रोटेस्ट करपाचें न्हू, भुरग्यांचें काम बसून शिकपाचें. जे स्टडी करपाक जाय म्हणटा त्या ह्या भुरग्यांनी करपाक जाय, तरणाट्यांनी करपाक जाय. पूण आयज आमचेर असली परिस्थिती आयल्या, भुरगीं बोवाळ मारता, तरणाटी बोवाळ मारता. कित्याक तांकां दिसती पडलां जें कितें तेंचे माय पाय मागता, वाडलोलीं जीं आसात तें मागता, तें कांय कारणाक लागून सरकार आयकून घेना. वो कोण तरी आपणाचो फायदो करपाक जाय देखून थोड्योश्यो वस्तू करता आनी ताका म्हणटा डिव्हलपमेंट. द नेम डिव्हलपमेंट हॅज बीन गिवन. जाल्यार डिव्हलपमेंट कोणा पासत, डिव्हलपमेंट कसलो? डिव्हलपमेंट जरी तर आमी करतले जाल्यार ह्या डिव्हलपमेंटांतल्यान लोक जो आहा तांकां फायदो जावपाक जाय. आत्मनिर्भर जावपाक जे कोण लोकल्स आहा तांकां फायदो जावपाक जाय. जे कोण त्या शेतांचेर जगता तांकां जावपाक जाय. ह्या पासत खंयचोय डिव्हलपमेंट जरी तर करतलो जाल्यार हो प्रश्न पयलो, लोकांक कितलो फायदो जाता, लोकांक कितले मेळटा हितूंतल्यान. जे लुकसाण जावपाचें आसा ताचेहून फायदो चड जाता काय लुकसाण चड जाता. आनी जरी तर लुकसाण चड जावपाचें आसा, लुकसाण म्हणटा तें न्हयच फकत थोड्या जाणांक पूण सृश्टीक आख्खो एनवायरमेंट जो आसा ताका कितलें लुकसाण जाता, गांवचे लोक जे आहा तांकां कितलें लुकसाण जाता. जी शेतां रोवपाचीं आहा, जी ना जाल्यार भूक लागतली. पयशे आमच्यान खावपाक जायना. जाता तुमच्यान कोणाच्यान पयशे खावपाक? पयशे जाय ते करपाक जाता. आमच्यान बिल्डिंगां बांदपाक जाता, पयशे करपाक जाता. आमच्यान डिव्हलपमेंट म्हणलेलो करपाक जाता. डिव्हलपमेंट म्हणलेलो म्हणटा द सो कॉल्ड डिव्हलपमेंट ते विकपाक जाता, पयशे करपाक जाता. पयशे हातलो ही आमची भुरगीं फाल्यां पयशे हातली. तुमी पयशे हातले ना, पयशे खावपाक जायना. पूण जेयतलो आनी जगतलो जाल्यार आमकां जेवणाची गरज. आनी आमचें गोंयकारांचें जेवण शीत कडी नुस्तें. आनी शीत कडी नुस्तें जरी तर आमकां मेळटलें जाल्यार काम करपाक जाय. शेतान आमी हात घालपाक जाय, हात मेळे करपाक जाय. मेळे म्हणल्यार माती लागपाक जाय ह्या हातीक. आनी आमी जें कितें रोयता, आमची घाम वारोवन तें जेयता तेन्ना जिवाक खरेंच दादूसकाय भोगतली. आनी हें जरी तर करतले जाल्यार आमकां आमची जमीन जाय. ही जमीन जी आमची आसा ती विकीत जरी तर आमी रावले आनी तातूंत डिव्हलपमेंट करीत रावले जाल्यार फाल्यां हूंय रोयतलो आनी जेयतलो कितें. देखूनच सगल्यांनी बाराबर मेळून आयज ही आमची भुरगीं, तरणाटी, करून आमची चिकाली यूथ फार्मर्स क्लब जायते कडेन वयता ही मॅसेज दिवपाक की आमी आत्मनिर्भर जावपाक सोदता. पूण आमी आत्मनिर्भर जावपाक वयता तेन्ना आमची शेतां पिड्ड्यार जाता. कोळसो पडोन आमची चिकलेची शेतां जी आहा जरी तर थिंगा कोळसो पडलो जाल्यार आमचो तरणाटो मायरन म्हणटालो ते भाशेन थिंगासर मागीर हें भात पिकचें ना. देखूनच सगळीं बाराबर मेळून आमी आयज सांगपाक जाय, प्रोटेस्ट कर अशें हांव म्हणना. प्रोटेस्ट करून काबार जायना. कम एंड जॉइन अस फॉर प्रोटेस्ट. हाच्याहून मुखार वचपाक जाय. कम एंड जॉइन अस टू सेव द लँड्स. कम एंड जॉइन अस टू वर्क इन द फिल्ड्स. कम एंड जॉइन अस टू ही आमची पीक करून आमी जेवपाक. ह्या पासत आमचे वेलरीनूय म्हणलां तशें नॉट ओन्ली गोवन्स, फकत गोंयकारूच न्हय पूण सगळे जे कोण गोंयांत रावता, आपले बिराड केला थोड्यांनी, आपले पोट भरता गोंयांत, तांणी सगळ्यांनी मुखार सरपाक जाय. आयज आख्खें गोंय सांबाळपाक जायते तरेचे प्रश्न आसा आयज आमच्या गोंयांत. जाल्यार आमी मागता आमच्या सरकारा लागीं, आमी मागता जे उद्योगपती आसा तांकां गिव अस डिव्हलपमेंट, गिव अस सस्टेनेबल डिव्हलपमेंट. तोखता तसलो. आयज डिव्हलपमेंट केलो, फाल्यां काबार जालें आनी फाल्यां आमी रडपाक पडटा. जे भाशेन आमी ती धाकटे आसतना काणी आयकल्या, सोने की अंडे देने वाली मुर्गी, पोट कातुल्लें भितर कांयच मेळूंक ना. तेच भाशेन आमचो डिव्हलपमेंट आयज जाल्लो आहा. आमी सोने की मुर्गी आहा ताका कातरीत आहा.
आयज आमचें गोवा इज अ सोनेकी मुर्गी. हिंगा जरी तर आमी रावले, वावर केलो बरे भशेन, आमची शेतां बरे भशेन उगयली जाल्यार वी कॅन गेट सोना. पूण आमी जरी तर ती मुर्गी मारून उडयली जाल्यार फाल्यां आमकां कांयच मेळचें ना. तें मेळचें ना. आयजूय ताच्या पोटान आमकां भांगाराची तांतें मेळचें ना. ह्या पासत बाराबर मेळया, सांबाळया, सगळीं समजून घेवया, अंडरस्टँड वॉट इज हॅपनिंग, आनी हे भाशेन आमचें गोंय राखुया. सेव गोवा, सेव युअर लायव्स. थँक्यू. देव बरें करूं सगळ्यांक. Thank you, Father Bolvex, and thank you to all the youth. Now I would like to Xavier to say a few words. So आमचो तालिगांवकार आणि मागीर तालुला जे आमचे आर्किटेक्ट तालिगांवचे दोनूय जाण उलयतली why it is important that we need to save our fields. आमचे शेत कित्याक सांबाळूंक जाय. So Xavier, please. सोबेस्तांक देव बरी सांज दिवं. तुम्ही जाण आसतलेच हो आतां प्रोटेस्ट आमचो चालूच आसा आनी की कसल्या कारणाक लागून आमी कोत्ता पळयता. एक प्रेशियस लँड आमचे हिंगासोर पंचायत गार म्हणून ते बांदूंक सोदता कम्युनिटी हॉला कडेन. हो प्रोसेस एक्वायर करपाचो सारको करूंक ना. हितून जायतो गोलमाल आसा आनी असली प्रेशियस लँड आमी सांबाळूंक जाय. ही असली जमनीक आतां डॅमेज जायत जाल्यार ती इरिवर्सिबल. तुज्यान तें एक पाट कॉन्क्रिटायजेशन केलें म्हणटकूच बोतलें आनी करूंक जायना. एक पाट डॅमेज केली ती गेली. तालिगांव आतां थोडी जमीन उरल्या, फर्टायल लँड, लो लायन थोडीच उरल्या. जरी तर ही जमीन कन्स्ट्रक्शन एक्टिविटी करून आमी काबार करीत फुडें आनी आमकां रावपाचें हिंगासर ना. आतां आमकां फ्रेश वारो हो मिरामार सावन भितर सरता पळय तो आनी आमकां गोंयान सर्क्युलेट जाता तो आनीक वारो आमकां फ्रेश मेळचो ना. एनवायरमेंटाक खूब डॅमेज जातली. आतां ह्यो आमची पंचायत आसा ती आनी MLA आसा ते कितें म्हणटा थिंगासर आमी पोस्ट ऑफिस बांदता आनी कन्वेन्शन सेंटर बांदता आनी हेल्थ सेंटर बांदता, जायते बांदता. इतल्या 18 वर्सांनी तुमकां आतां उगडास आयलो ह्यो वस्तू बांदूंक जाय म्हणून हिंगासर. 18 वर्सां लागलीं तुमकां. कन्वेन्शन सेंटर गव्हर्मेंटान सांगलां आमी दोनापावल बांदता म्हणून. हे म्हणटा आतां आमची रीच फर्टायल लँड पुरोवन थिंगासर कन्वेन्शन सेंटर बांदता म्हणून. पळया ते आतां फादरान सांगलां कोंबयेचें गोल्डन बूस तांतीं घालता पळय ते कोंबयेक मारून उडोवंक पाना. ते कोंबयेक सांबाळूंक जाय. सो बारीक चिंतून पळयात आनी अल्टरनेटीव दुसऱ्यो जायत्यो आयडिया आसा, दुसरे लँड आसा, दुसरें सोल्युशन आसा. पूण जबरदस्तीन पुरोवन हिंगासर कन्स्ट्रक्शन करप हें सारकें रॉंग. हें आमच्या फुडल्या जनरेशनाक आमी कितें करून दवरूंक जाय. आमचे पुर्वजांनी आमकां जायतें सामान दवरलां. ताका शिकप नासलें जायत पूण ताका जाणवाय आसली. ते तांचे जाणवायेन तांणी ही शेतां आमकां सामान दवरलेलें आसा. शेतां म्हणजे कितें पिकावट जाता, तुजें वॉटर रिसर्वर तें पावसाचें उदक सगळें सामान दवरता, फ्लडींग प्रिवेंट करता, तुजें वातावरण बरें दवरता. हाजे सगळे प्लस पॉयंट, हाजे मायनस पॉयंट कांयच ना. तर आमचे लिडर आसा तांणी बरें चिंतून पळोवचें, मातशें इंट्रोस्पेक्शन करचें आनी देवान तांच्या मनार कितें तरी बरो उसवड धाडचो. आनी आतां ह्या फुडें लोकांक तांणी स्ट्रिटार येवपाक, रस्त्यार येवपाक तांणी वाटावची. लोक केन्ना रस्त्यार येता सारको फ्रस्ट्रेटेड जालो म्हणटच लोक रस्त्यार येता. नाल्यार कोणाक आपणाचो प्रेशियस टायम सिंगीत सोडून, आपणाचें काम सोडून रस्त्यार येवपाची कोणाकूच खोशी. देव बरें करूं. Thank you, Xavier. And now we have आमचे तलुलाबाई तालिगांवचेच, who is an architect. ते सांगतले सगळ्यांक की why it is important to save our fields. थँक्यू सर. झेवियरान सारकें सांगलां की आमची पळय ही सगळीं शेतां आसा दॅट इज नॉट डन ओवरनायट. म्हणल्यार जी शेतां तयार केला ती आजूच तयार करुना ना कालूच तयार करुना, ती खूब वर्सांनी तयार केला. Do you know that our Khazan lands are more than 3,500 years old? You know, that means हे जे पळय फ्लड प्लेन्स आशिल्ले ते आमच्या पुर्वजांनी बांदून काडून, कित्याक बांदून काडिल्ले? कित्याक दे वॉज रीच सिल्ट, करेक्ट? दे वॉज द लो लायंग एरियाज वर ग्रेट, दे वर रीच
with mineral content to be able to grow rice. And these are age-old traditions. ही आमची heritage. Fatheran जसे सांगला, this is a gold hen that lays a golden egg. Yeah. So we need to understand the value of this. आणि आता कितें जाता, आमी जेन्ना MLAक उलोवपाक गेल्ले, MLA म्हणपाक लागली, पळय एकूच शेत न्ही, एकूच शेत पुरोवन कितें जातलें, एकूच शेत सेव करून कितें जातलें. But that one शेत is very very critical. कित्याक समज एक शेत आमी पुरयलें आनी ऑलरेडी तुमी पळोवपाक गेल्यार 20 वर्सां जालीं. इफ यू लूक एट गुगल मॅप्स तुका सारकें कळटा की इतली वर्सांनी कितलीं शेतां पुरोवन काडला ती. ओके, शेतांच पुरोवन काडूना फॉर डेवलपमेंट ना बिल्डींग, इवन रस्त्याक लागून. In the current ODP which we have challenged, okay, there are all these proposals of road across, cutting across a field which have no meaning, correct? And if we do this, okay, आमी समज शेतां पुरोवन काडली, कितें जातलें, ताजो परिणाम कितें जातलो. ताजो परिणाम सिंपल. जेन्ना ती कॅचमेंट एरिया जाता पावसांनी कितें जाता, उदक सकयल देंवन ती भरता आनी तातूंतल्यान ती न्हंयेन वता, or it goes to the sea, or it gets percolated. These are rainwater harvesting tanks, correct? So when we fill this up, where will this water go? Yeah, it is going out into the city and flooding the city. If you look at all the major cities, whether it is Bombay, whether it is Chennai, even recently Hyderabad and flooding zalle, correct? So these are signs that we need to protect our fields from conversion. We need to protect our fields from filling up. आणि आम्हीच समज ते करिना, it is like taking a knife and killing ourselves. It is as simple as that. It lead to extinction. So we are appealing to the MLAs and the leaders today. Don't be heartless. Tomorrow, remember, you may not have rice and therefore you may not be able to eat the money that you are earning right now. Okay? Because our subsistence and what our farmers are growing is of value to all of us. And if we don't listen now, it will lead to our extinction. Thank you. Thank you, Talula. And now we have from San Andre. Few of the people from San Andre have come to support the farmers of Taligaon. आणि आमचो रामा काणकोणकर will say a few words. कित्याक म्हणून येला आमकां सपोर्ट करपाक आमच्या शेताक लागून. गोंयान जितली शेतां आसा ती गोंयकाराची, आनी हांव एक गोंयकार, ताका लागून गोंयचेच शेत वाडोवपाक लागून हांगासर पयलो आयिल्लो आसा. आमकां गोंयभर खबर आसा, 15 वर्सां पयलीं तर तुमी विचारलें न्ही, 15-20 वर्सां पयलीं, जाल्यार तांबडी भाजी जी आसा पळय ती हांगासरली तालिगांवची स्पेशल. ती हांगासरल्यान सगळ्या कडेन पावताली. 20-25 वर्सां म्हणल्यार सांगल्यार चलता. पूण आयज ती तांबडी भाजी खंय आसा? आयज फक्त कॉन्क्रीट दिसता सगळ्या कडेन. शेत जे आसा पळय ते पुरोवन बिल्डिंगे बांदून आयज एक्चुली जो टायम येयल्लो आसा, कोविडाच्या टायमार दोनाय सायडींनी दोनूय चॅकपोस्ट बंद आशिल्ले आनी खरेंच तर गोंयकार तर सर्वायव जाला जाल्यार ते गोंयचे आत्मनिर्भर करून आमचे शेतकार जे आहा शेतान वयताले, शेत रोयल्ले आनी ते शेतांतले तांदूळ आनी जी भाजी आसा पळय ती भाजी लोकांक मेळ्ळी आनी हे आत्मनिर्भर आमी गोंयकारांनी दाखोवन दिले. आमी जे नुस्तेकार भाव आसा पळय ते दर्यान गेले, मानशेर गेले, ते नुस्तें धरले, ते नुस्तें व्हरून विकले आनी दिले गोंयकारांक. तेतून आमी आत्मनिर्भर जाले. आतां आत्मनिर्भर हो कॉन्सेप्ट आतां आयिल्लो आसा, पूण आमच्या गोंयकाराच्या रक्तान आत्मनिर्भर आशिल्लो. पूण आज हे वेगळे गोंय जे दिल्ले आसात आयच्या पॉलिटिशियनांनी आमकां म्हणल्यार गोंय म्हणल्यार पयसो आनी कॉन्क्रीट आनी तांकां डेव्हलपमेंट म्हणल्यार रस्ते व्हडले ब्रिजीस हे तांकां डेव्हलपमेंट दिसतात. एक्च्युअल डेव्हलपमेंट म्हणटा ते ह्युमन डेव्हलपमेंट. एक्च्युअल डेव्हलपमेंट जर पळोवपाक जाय जाल्यार आज हांव विचारता, एक शेतकार म्हणटा म्हणल्यार एक शेतकाराचें शेत गेलें जाल्यार कितें जातलें? एक शेतकाराचें शेत गेलेले एकटो जो आत्मनिर्भर आशिल्लो पळय तो आत्मनिर्भर उरलेलो आसना, तो कोणाचेर तरी डिपेंडंट आसतलो. पूण आज जरी तर अशें आमी चिंतीत रावलो तो एकट्या मनशाक, तो दुसरो मनीस, तो तिसरो मनीस, तो चवथो मनीस, जाल्यार आमी सगळे जे आसा पळय ते स्लेव्स जावन पडटले आनी जी हालत आमची 200-300-400 वर्सां पयलीं आशिल्ली तीच परत येतली. आमी गोंयकारांनी चिंतपाची गरज आसा. म्हाका कित्याक पडला हो स्टेटमेंट जो आसा पळय आमच्या घरांतल्यान सुरवात जाता.
जेन्ना दुसऱ्या घराचेर कितें प्रॉब्लेम जाता तेन्ना म्हाका कित्याक प्रॉब्लेम जाला थंय जे शेत कोणाचें पुरवता जाल्यार म्हाका कितें प्रॉब्लेम ते तेंचे प्रॉब्लेम ना हांव तांकां विचारता तुमी केन्नाच तालिगांवची भाजी खावूं ना तुमच्या जाणट्यांनी केन्नाच तालिगांवची भाजी खावूं ना केन्ना खावूंक ना सांगात पळय जर हे मातयेचे जर तुमी ही भाजी खाल्लेली आसात जाल्यार त्या शेताकूय रिस्पेक्ट आसपाक जाय ते मातयेक रिस्पेक्ट आसपाक जाय एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार हांगासर कणगां मेळटा लिंक आतां ती फक्त बुकांचेर दिश्टी पडटली आनी पेजींचेर दिश्टी पडटा हे कित्याक लागून जाल्ले आसात कित्याक विजन जी आसता पळय every leader have to have a vision and according to the vision your constituency get developed. The main important problem is we do not, our leaders is having a vision but what vision? The concretization, complete concretization केले हा हे विजन तुमकां मेळिल्ले आसात आयज म्हाका झाडां दाखया तुमच्या हितून झाडां ना ऑक्सिजन ना सर्वायवल कसो सो मेन आमी अंडरस्टँड करपाची गरज आसा आयज आमी चिकालींच्यान भुरगीं आयिल्लीं आसात वाय वॉट आर दे टेलिंग आज द इमॅजीन कर की 10 वर्सां 15 वर्सांची भुरगीं तर आमकां सांगता आमचो फुडार तुमी जगले आमकां जगपाक दिया जाल्यार आमचें काम आसा तांकां जगपाक दिवपाचें आनी तांणी आमी जे गोंय पळयलां पळय तेच गोंय तांकां पळोवपाक दिवपाचें हे आमचे अधिकार आसा आमच्या जाणट्यांचो आमी अशें म्हणूंक शकना की आमी पयले ते पयले काणयोच सांगपाची तांकां अशें मरे बाबू हांगासर अशें आशिल्लें अशें मरे अशें आशिल्लें नो वी आर इक्वली रिस्पॉन्सिबल फॉर इट आमी इक्वली रिस्पॉन्सिबल आसा आनी आयज तुमकां एक सिंपल गोश्ट सांगता यू शूड नॉट बी स्केर्ड ऑफ द पर्सन whom you have elected. We have to question democratic right. We have to question why we are आमचें शेत कित्याक पुरयता आमचो वोटाचो व्हॅल्यू कितें यू नो वॉट इज द व्हॅल्यू ऑफ युअर वोट एवरी पर्सन शूड अंडरस्टँड दीस यू नो वॉट इट इज युअर व्हॅल्यू ऑफ युअर वोट इज नॉट 1000 रुपीज ऑर सोऱ्याची बाटली न्हू तुमचो वोटाचो व्हॅल्यू जर जाय न्ही जाल्यार हांव तुमकां सांगता तुमचो वोटाचो व्हॅल्यू आसात 16,000 crores इज अ बजेट ऑफ एवरी इयर ऑफ गोवा मल्टिप्लाय बाय 5 years अँड हे जे कॅल्क्युलेशन जाल्या उपरांत जरी ते प्रत्येक मनशाचो जर डिवायड केल्या उपरांत तुम्ही कांय डेव्हलपमेंट करनाका जितलो व्हॅल्यू जाता डिवायडेड बाय आमचो 10 लाख 11 लाख वोटर्स हू इज वोटींग सो डिवायड बाय हे करा मिनिमम 2 लाख एकट्या वोटराक पडटा तितले 2 लाख दिवपाक शकता ना 1000 रुपयांनी एका दिसाच्या टायमाचेर आमकां विकते गेल्ले आसात दॅट्स वाय वी आर नॉट एबल टू आन्सर we are not able to question because we have been sold. Today I will tell you, believe or not, 600 people have left us. They are our brothers. Do you know why? Because we didn't question whether there is ventilators in the hospital or not. When I came to know about it that out of 6 hospitals 3 hospitals are having 0 ventilators, then question comes is how have you हे 300 लोकांचे हे 600 लोकांचे झाले कितें वी डिडंट क्वेश्चन आमी फक्त म्हणलें चला कोविड आयला गेले लोक कोणाक पळोवपाक सुद्दां मेळूंक ना भितर कितें जालां तें एवरीथींग ओवर आनी मागीर म्हणलां तुमी देवाक सांगला कितें सांगला तुमी देवा म्हाकाच कित्याक म्हाज्या बापायक कित्याक व्हरूंक जाय आशिल्लो म्हाज्या आवयक कित्याक व्हरूंक जाय आशिल्ली म्हाज्या भयणीक कित्याक व्हरूंक जाय आशिल्ली सॉरी God have given you mouth, God have given you brain, God have given you eyes to speak, to see and to hear. But have we done our responsibility? If we have not done the responsibility, let's do our responsibility. Let's unite for one Goa. Let's unite everyone across Goa. ल्हान भुरगीं जाणटी बायलां दादले काश बीन सगळे सायडीक दवरात बट आमी सगळे एक गोंयकार म्हणून एकठांय रावयात गोंयांत येणारे कारणार जे आसा पळय गोंय आमी बदलोवपाक शकता अँड यूथ स्पेशली वन मेसेज लास्ट ओनली पीपल हू कॅन चेंज इज यूथ ऑफ गोवा थँक्यू सो मच Thank you, Rama. Everyone, please give a round of applause. आमचे तालिगांव जायते प्रॉब्लेम हा रस्त्याचे प्रॉब्लेम शेताचे प्रॉब्लेम सुवेजाचे प्रॉब्लेम उदकाचे प्रॉब्लेम तालिगांवचे प्रॉब्लेम काबारूच जायना
तुम्ही हॅपी हा जाल्यार तुम्ही घरान रावचे. तुम्ही हॅपी ना, प्लीज एवरी थर्सडे आमचो प्रोटेस्ट हा तालिगांव पंचायत ते फुडल्यान 5 वरां ती 6 वरां 5 to 6 o'clock in the evening. प्लीज सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की टाइम हा आता चेंज हाडपाक. आमी फुडें सरना जाल्यार चेंज हाडपाक जाले. तालिगांव गेले, गोंय गेले. आमी घरा रावन उलोवपाचे न्हू. आमी भायर सरपाक जाय, उलोवपाक जाय आनी आमी क्वेश्चन करपाक जाय आमचे सरपंचाक, आमचे MLA. भिवपाची गरज ना. आमी तांकां इलेक्ट केला आनी जे कोणान वोट केला तांकां विचारपाक जाय की आमकां हे प्रॉब्लेम कित्याक जाता. आतां किती 18 years जाले आमचे मार्केट ना. आतां उठला लोकांचे शेत 8 फार्मर्साचे शेत घेतला. ग्राम सभा काय अप्रूव्ह जावंक ना आनी डायरेक्टली लॉकडाऊन टायमार आमचे शेत 23rd May 7:30 in the night. कोण पंचायत काम करता 7:30 in the night? कोण काम करता 7:30 in the night? पंचायत wall, they broke the wall आणि मागीर डायरेक्टली आमचे शेतकाराचे प्लाउड फील्ड सगळे गार्बेज घातला थिंगा. ते सारखे आम्ही सगळी जाण येता हिंगा तालिगांव भाजी एनीथिंग वी कम टू तालिगांव टू बाय भाजी, लोकल भाजी. आणि शेतकाराचे प्लाउड फील्ड तुम्ही गार्बेज घालता. हे सारखे न्हू. जे कोण लोक भितर रावन हा उपकार मागता सगळ्यांक तुम्ही भायर सरचे. टाइम हा आता उलोवपाक, क्वेश्चन करपाक. चेंज हाडपाक जाय, गोंय सांबाळपाक जाय जाल्यार तुम्ही भायर सरपाक जाय. रिक्वेस्ट करता एवरी थर्सडे 5 to 6 PM आमचो सदांच प्रोटेस्ट आसा टू सेव द फार्मर्स फील्ड. तुवें जे शेताचे भाजी हाडले जाल्यार तुम्ही येवपाक जाय. आमचो कायदो तो आत्मनिर्भर आमचो ते म्हणटा. पूण आमी आमचे सरकार काँग्रेस उडकी मारून BJP घालप पावराक लागून. हो पावर लोकांची शेतां काडपाक आमी लोकांक पुलिसान व्हरपाचे. आमकां विचारपाक जायना. आमचो रायट ना हो आमचो कायदो विचारपाक. सगळ्याक लागून सगळ्या लोकां लागीं मागता प्लीज तुम्ही घरा वचून चिंतात कितें जाय तुमकां चेंज जाय जाल्यार तुम्ही भायर सरपाक जाय. भिवपाची गरज ना. भिवपाची गरज ना. आमची सरकार आतां आनी यूथ हा, आमची भुरगीं हा, आमी सगळीं जाण भायर सरपाक जाय. एवरी थर्सडे 5 to 6 PM प्लीज या तुम्ही आमचे शेतकाराचे शेत सांबाळूंक जाय. कमिंग टू यू फादर. दोन उतरां तुजी. एवरी थर्सडे 5 to 6. आयज हांव हांगासर आसा हे प्रोटेस्ट करूंक. जी शेतां कुल्ल्यान ही शेतां आसा आमचें पोट आनी ही शेतां आमच्या पुर्वजांनी आमकां सांबाळून दवरलेली. आमच्या पुर्वजांनी ताचेर आपलें जिवीत जोडलें, जिवीत जियेलें, पिणकेचे पिणके तेजे हांगासर जियेले. आनी आयज ही शेतां हांगासर तालिगांवच न्हय पूण सगळ्या जाग्यांनी शेतां पुरोवन जे आमचें पोट आसा आमी आमच्या पोटाचेर पोट मागता. आनी हातूंत म्हणल्यार आमकां चड दुडवांची आस पडल्या. मनशाकूय कितलें दी तें पावना. आनीक जाय, आनीक जाय. आनी आयज जे आमी सुशेगाद गोंयकार म्हणटाल्यो ते इंग्लीश भाशेन कंटेनमेंट अशें आमी सुशेगाद आसलेल्यो आमच्या घरा जायते पिकताले ते आयज आमी सगळे आयज भायले हाडटा. कित्याक आमी आमची शेतां पुरयल्यान, आमची शेतां बंद केल्यान आनी दुसऱ्यांचेर आमी अवलंबून आसा. एके भाशेन आमी आमच्याच पांयार कोयतो मारला. तर आमी आमची शेतां, आमची दायज सांबाळूंक जाय. आनी सगळ्यांनी मागता सगळीं गोंयकार आमी भायर सरून जे हे पयशाच्या आशेक शेतां, दोंगर, गोंय जे विकपाचें काम चल्लां हाचेर निशेध मारूंक सगळ्यांनी आयज आतां भायर सरूंक आमकां गरज. आनी सगळ्यांनी एकठांय जावन आमी हें करचें आनी आमचें झूज आमी स्वताचें झूज आमी जे झुजता ते आमी जरूर जिखतल्यो. देव बरें करूं. दोन उतरां बाबा तुमची.
कितें करता हायजिंगा? आमच्या शेतां खातीर आमी सामान करपाक जाय फ्युचर जनरेशनाक. हें चल्लां पळय तें सारकें न्हू. शेतां पाड घालता पळय ती बिल्डिंगां हाडटा पळय शेतांनी. बराबर मेळोन जरी तर तुमचो ताळो उबारल्यार जातलें अशें दिसता? जावंक जाय. ओके. फकत तालिगांवचेच न्हू, आख्ख्या गोंयची जायती प्रॉब्लम सगळीं. सगळ्यांनी बराबर येवन जरी तर आमी ताळो उबारलो आनी आमी समथींग पॉझिटीव केलें जाल्यार आमच्यान आमची शेतां आनी आमचें गोंय सांबाळपाक जाता न्हू. देव बरें कर. म्हाका तुजी 2 उतरां. कितें करतलो तूं? वॉट यू कॅन डू? I don't know, create awareness ओके. around the entire state. And Would you like to work in the field? yep. Huh? Yeah. Okay. So if you want to work in the field, then you have to save your field. No. This was Chikali Youth Farmers Club coming today to Taligaon in support of the farmers in Taligaon to save their fields and save Goa. Thank you.